सर काल आम्ही पळयला की पार्लमेंटान जे तेंच्यांनी गोवा स्मगलिंग इश्यू वयर काडला ते म्हणटा की गोव्यान कॅबिनेट मिनिस्टरचो स्टाफ खंय तरी गोवा स्मगलिंग इनवॉल्व आसा. बरं, गोंयचे कॅबिनेट खूब फुडें पावलें. गोंयचे कॅबिनेट मिनिस्टर कोण आसा तो म्हाका खबर ना. जर आसा जाल्यार अशें दिसता की तो इंटरनॅशनल ट्रेडान पडटा, नॉट ओन्ली ट्रेड इन द स्टेट. वन स्टेप फॉरवर्ड. बरें फॉरवर्ड आहा हे. आमी फॉरवर्ड म्हणून केल्ले, हे सामकें फास्ट फॉरवर्ड जालें. कितें सांगता ताजेर बील रेजी दिना होम दिना. आणि एक सर हाऊसिंग बोर्ड जे गोवा हाऊसिंग बोर्ड तेच सर मडगांवान जागा सोदता ऑफिसा खातीर. मडगांवान जागा न्ही, मडगांवान ऑफिस आसा जे ते हावजींग बोर्ड बांदिल्ले तेन्ना लोक जे घरान रावतात ते घरान लोक सेफ आहा. सुदीन खंयच्यान म्हणटा ते ऑफिस पडपाचें आहा म्हणून म्हाका खबर ना. आनी तें ऑफिस आज बंद जावना, बरें 8 वर्सां जालीं बंद जावन. सो अशें कोण बांदता आनी तांचे कडेन जागो तांचेच कडेन कितलो जागो आहा. म्हज्या घराचे ओपोजीट तांचे कडेन जागो आहा. ते ओगीच सांगतात आनी कितें सांगूंक जाय म्हूण सांगला हो आमदार त्या हावजींग बोर्डाचेर ऑफिस पडटा म्हणून. हय ऑफिस पडटा आनी आज पडटा आनी लोक रावताय ते बरें, पूण लोक रावताय म्हणजे अदरवायज रे बिल्डींग विजय बाब काल डिमांड टुरिजमाचेर जाला आनी टुरिजमाचेर रिप्लाय बरो व्हडलो जालो आनी तुमकां सारकें रिप्लाय मेळ्ळें सगळें. ना बरी काणी बेस्ट सांगून सादो इशू कितें आहा की टुरिजमाचेर पळोवया. टुरिजम पॉलिसीचेर ताणें इतलें एक्सप्लेन केलें. जी पॉलिसी तो हाडत ना तो टेबलूच करना बील. जें बील टेबल जायना ताजेर काणी आयकून कितें फायदो जाता. हय एक. दुसरें ताणें जे पयशे मोडले 100 कोटी रुपया ऑलमोस्ट मोडलेले 99.67 3 वर्सांनी. हे पयशे मोडून कितें फायदो जालो ती क्वॉन्टिफाय करपाक ताजे कडेन फिगर ना म्हणल्यार कितें तो म्हणटा आपलें इमिग्रेशन दिना. मागीर आधार कार्डान हें तें घेता ताजें कितें तें ताका मेळना. सो ताजे कडेन आन्सरूच ना. हें एक जालें. दुसरें की आतां IT मिनिस्ट्री. ITन तो म्हणटा 22 कोटी रुपया GPPNाक दिता इंटरनेट आनी इंट्रानेट. अरे हें तांणी ऑलरेडी घाल्ली बस. तुमी ओगी 22 कोटी दितात ताका. तुमचें भारत नेट 3 म्हणून आहा पळय ताजे अंडर तें करूं येता, पूण तुमी करपाक सोदना. सो आनी कितें केलां एक कडेन दुकान उगडें केल्लें. खंयचो इशू आतां हाजो गार्बेज इन टुरिजम तो कितें म्हणटा गार्बेजचो टेंडर आपूण फायनलायज करता. ह्या सायडीन मुखेलमंत्री कितें म्हणटा की गार्बेज एक एजन्सी कलेक्ट करतली थ्रू सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट. सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट करतले जाल्यार टुरिजम खंयचे करूंक मेळटलें. सो उत्तर कितें आहा तेजे कडेन. मागीर हांवें सादें ताका विचारलें IT ग्रॅज्युएट्स म्हणल्यार कंप्युटर इंजिनियरींग टॅलिकम्युनिकेशन आनीक इलेक्ट्रॉनिक्स हे जे शिकून डिग्री भायर सरतात कितले लोकांक नोकऱ्यो मेळटात आनी कितें सांगचें. 90% लोकांक नोकऱ्यो मेळटा म्हणटा दिसता तुका. 90% लोकांक नोकऱ्यो मेळटा जाल्यार हाव गोवा इज सेकंड हायेस्ट इन अनएम्प्लॉयमेंट रेट इन इंडिया कशें जावंक शकता. सो काणी बरी सांगली पूण उतरां आमी सॅटिस्फायड ना. आनी हांव नको तें खंय तें एस्कलेट करूं येता खंयच्या लेवलाचेर तें फुडें व्हरूं येता उतरां मेळपाक. पूण मातशी लज आसपाक जाय इल्ली तरी. आनी पयशे म्हणल्यार अमेरिकेक नरेंद्र मोदीन आपलें तोंड पळोवचें म्हणून त्या टायमार अमेरिकेचे लोक हांगा येवपाक न्ही आनी तातूंत एक अमेरिकन आयलो नासतलो. आमचो कोण सोयरो बी पडतो आयला आनी तो ट्युरिस्ट म्हणून सांगल्यार जालो आसतलो. पूण काय ना तांचें सनबर्नाचेर डिमांड हेजेर काल सनबर्नाचेर तें सांगना. सनबर्न म्हणून कितें सारकें व्हडलें कितें हें करून लिपून शें दवरता. किटॉल म्हणून काल सांगलें ताणें. पयलीं म्हणटा ना एप्लिकेशन आयलां हें आयलां तें. मागीर किटॉल खंयच्यान आयलें काल आमचे दुसरे कलीग सांगतात की वेर्णा इन्स्पेक्शन जालां म्हणून. किटॉल म्हणटा तें पडलें बेतलान मरे. वेर्णा म्हणटा तें हांगा साश्टीन मरे. खंयच्यान हें जालें खंयच्यान इन्स्पेक्शन केलें. सो इतली आपालिपा गेमी कित्याक करतात म्हाका कळना सनबर्नाच्यो. आतां तुमी दिवंक सोदतात सावथ गोवाचे लोक तुमकां ते दिवचे ना. तुमी व्हरूंक सोदता ते GMRान व्हर मरे. ते GMRान डायरेक्ट व्हरपाचें ना जाल्यार असलें हें तें फादरपेच्यान गोंय लागीं करून अशें कित्याक खाता. डायरेक्ट खा लावपाचें आहा.